कसो लागलो तुका? ओके. ओके, इतल्यान खबर? गेल्ले पावटीचो ओदीक मारोक दिसतालो. हाचे कितले? तुजी आस मुगो केन्नाच भागची ना. आनी कितें म्हूण करूं हांव म्हजो खरो मोग तुका दाखोवंक? सगळो लोक तुज्यो खबऱ्यो करता ह्या घरांत दुसरे चेडे येतात म्हूण. परत केन्ना येतलोय? ही कर्तुबा बंद कर तुजी, उपरांत येता. होय, हांव कोता ते सारकें न्हय, पूण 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 आनी कितें? पुरो तुजी निभा. तुका सोत कितें ते खबर आसली जाल्यार तूं असो म्हणचो नासलोय. A little of love, a little of hope, living life with a smile every day. A little of fun, a little of grace, aiming high for the sky, come what may. Have no fear, I'm always near, says the Lord. I'll be the way. A little of love, a little of hope, living life with a smile every day. बाबा चल उठ, सूर्य मातेर पावलो आनी कितलो वेळ न्हिदतलोय आनी च्या केन्ना पियेतलोय. चल बेगीन तोंडू. आयज नुस्त्याक कितें केलां? आज नुस्त्याक तुजे आवडीचें. उठलोय रे. आयले रे सोयतन. बरो वास आयलो रे. आंटी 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 आयज सुबेज केला न्हू? आतां ताचे खावंक वचो नाकात. ताका करून तुमकां करिनासतना हांव केन्ना तरी रावल्या. आयज कितें खबर रे? मातश्यो तुमच्यो खबरो मागीर करा. हे पयले उनून कायात. अरे चार कित्याक काडल्या? चवथो वाटेरूच आसतलो. ताच्या डार्लिंगाक पळय नासतना ताचो दीस सुरू जाता. तेंटेडे म्हजो उगडास केलो आनी हांव पावलो. चल चल खा बेगीन. आयज कोणाचो दीस बरो गेला रे. हाचें बरें आनी आमी आसा हांगासर. पुरो आतां चल का बेगीन. बाबा अरे सुसेगाद कित्याक कितें फास्ट काढता? म्हाकाय रावात रे. ना ना आयज वचूंक वेळ जाता. जेजू म्हूण कोण एकलो आयज इंडियाक उलोवपाचो आसा. लोक सांगताले तो एकदम बरें उलोवप करता खंय. अरे असले जायते येयले आनी जायते उलोवन गेले. कितें ताची शिकवण? तेंच तर आयकोपाक वयतात आमी. ए चल रे बेगीन. तूं येवपाचो रे? हांव येना, वचात तुमी. Mira, y pon a Sangik.
राजसाच्या आसनाचेर धोमशास्त्री आनी फारजीव बसल्यात म्हणटोच ते तुमकां सांगतात तितलेंय तुमी करात आनी पाळात. पूण तांच्या कर्तुबा प्रमाणे तुमी चलो नाकात, कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपुणूच करिनात. जड आनी सोसूंक नजो तसली वची ते बांदतात आनी हेराच्या भुजाचेर घालतात, पूण ती उबारूंक आपणाचे बोट पासून लावंक कबूल नात. जेवणाक पयल्यो सुवातो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिट्यार सलाम घेवप आनी मनशांनी आपणाक गुरू म्हूण पाचोवप. पूण तुमकां गुरू म्हणून ते पाचाचे ना, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयणी. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच उंच उबारता ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपणाकूच खालती जाता ताका देव उंच काडटलो. हे आतां चड जालें. पळय, हाचें आमी कितें तरी करचें पडटलें. तू ओय कशें हाय गो? तुका सांगलोलें न्हू रीण घेवंक हांगा येनाका म्हूण. हांव घेवन येवपाचीच आसले तुजे पयशे. पयशाचे बरें हा, आनी तूं आयलें आनी हांव आयलो एकूच. बरें, घे तुजे पयशे आनी लाग वाटेक. इतली ताकीद कित्याक गो? सोयऱ्यांक अशेंच धाडटलें? इल्लें उदोकूय ना? कितें समजताय गो? म्हजें रीण पयलें फारीक कर. होता न्हू, येद्दे व्हडलें रीण इतले बेगी कशें फारीक करूं? मातशें सोजमून घे न्हू. कोत्ता करून पाय मरून गेलो, आनी हांव समजोता देखून तुजे लागीं काजाजान रीण फारीक करूं हांव कबूल जालो. हे नाका तुका? ना, ते हांव केन्नाच करची ना. कोर्सोर हांगा सरलो. वेता पूण जाणा जाव, हे तोंड तुजी फाट सोडची ना. तू मुगो, तू केन्नाच सुदरचे ना. सुण्याची शेपडी वांकडी ती वांकडीच. तू चिंताय तशें कांय ना. आगो, आनी कितली निदान दितेले? सांपडली, बरीच सांपडली. सांपडली आनी कित्याक? रूप हांजाचे पूण कर्तूप देंवचाराचें. आनी तोंड पळय केदें व्हडलें तें. कितें उलयतात तुमी? अरे, तूं मातशें हातूंतलो भायर राव, नाजाल्यार तुकाय धरून व्हरतात. पूण आमी केला तरी कितें? आगो, आमकां सगळी खबर आसा. धर रे ताका. तुमकां कसलो तरी गोंय सुमन जाला. तूं मातसो ओगो राव. सोबे माझार लोजेंक पळोवंक जाय जाल्यार ताजो सांगात दी, ना जाल्यार दार उक्तेच आसा. आतांच्या आतां पळ मार. अरे, चिंताय कितें? लाग वाटेक. ना, म्हाका सोडून वचूं नाका. ना, म्हाका सोडून वचूं नाका. ना, म्हाका सोडून वचूं नाका. ना.
म्हाका सोडून वचो नाका. ओढून रे ताका गुरुजी ही बायल हातांच बोरद्वार करता थंयच आसतना सांपडल्या. शास्त्रांत मोइजेसान असल्या बायलांक फातरावन मारूंक आमकां फॉर्मायला. तर तूं कितें म्हणटाय? तो फातराय नाका म्हणत जाल्यार तो मोइजेसाच्या शिकवणी आड उलयतलो आनी जोरी तर तो फातराय म्हणत जाल्यार ताचे शिकवणी वयर तो आड वेतलो. कितें जालें गुरुजी? ताचे लागीं जबाब ना दिसता. तुमचे मते जाका पातोक ना तो तिचेर फातर मारूंक पयलो जावचो. बाय ते खूंय आसात? कोणेच तुजेर खास्तेचे फर्मोण मारूंक ना मू? कोणेच ना सायबा. हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हणना. वच आनी ह्या फुडें आनी पातोक करी नाका. म्हाका म्हजी चूक जाली. बगूच म्हाका म्हजी चूक जाली. मातशें कितें जालें कांयच समजना. हे एक ना एक दीस जावपाचेंच असलें न्हय. कितलो सोजमायलो रे ताका. त्या चेडवाच्या भानगड्यान पडो नाका म्हणून. त्या चेडवाचो स्वभाव कसलो तो आख्खो गांव जाणा आनी आमचो ताच्या मोगान कुड्डो जाल्लो. हाका ताका बोटां दाखोवन कितें फायदो? जालें तें जालें. आतां आमच्याक सांबाळपाचें. पळय आमच्याक सांबाळूंक जाय. बरोच पियेता म्हूण ताची भयण सांगताली म्हाका. कितें रे खबर? खबर त्या चेडवान खंय जेजू कणगवल्या उपरांत आपलें आख्खें जिवीत बदललें. ते आपले आदले वायट जिवीत साडून आतां कामाक कसो लागला खंय. आणि आमचो अजून पर्यंत आपणाकूच गुन्यांवकार दवरता. आनी सोजमायतलो म्हणल्यार आमकां लागीं पासूंक येना. अरे तुमच्या जेजून जोर तर ते चेडवाक बदललें जाल्यार हाकाय जेजूशी कित्याक बरो ना? जेजूशी तो पयलोच येनासलो. आतां आनी येतलो.
कितें चल्लां आनी हो तुजो एस्ताद कितें कित्याक पयस भोंवताय तूं म्हजे कडसून म्हजी चूक जाली हांवें तुका एक्सपिरियन्स हाडूंक फावो नासलें हय ताची दूख जाली म्हाका कोणूच ना जालो म्हाका त्या वेळार पूण जेजू बोगोस म्हाका जे घोडये जेजून म्हाका बक्षिले तेन्नाच हांवें तुकाय बक्षिलो जेजू कितें जेजू आमचें उलय न्हू ह्यो जेजूच्यो कोबरो कित्याक तूं आजून सोजमो नाय हांवें म्हजें आदलें जिवीत सोडून दिलां हांव आतां कामाक लागला हांवें तुका बक्षिलो आनी आयज हांव एक वेगळेच तरेची खुशालकाय अणभवतां आनी हें सगलें जेजूक लागून पूण आमी पूण पूण आनीक कांय ना म्हजें एकूच आयक तूं जेजूक पेट तुका ताची गरज म्हजें एकूच आयक तूं जेजूक पेट तुका ताची गरज आयज चायेक कितें केलें सायबा भाकरे बरोबर तांतें केलें आवयस ताती केलें हांवें फकत सुकी भाकरी चावेन बुडोवन केली सायबा तुजी उतरां आयकूंक बरी दिसतात आयज हांवें म्हजे बरोबर म्हजे भयणीकूय हाडलां एकदम बरें केलें बाय तुवें हांव म्हज्या पुताक सांगून तकलो काल राती येता म्हूण सांगतालो आनी आयज म्हटल्यार केट केलें बरें आतां आयकात कोण एका मनशाक दोग पूत आसले पयल्या सोसी येवन ताणें म्हटलें पुता वच आनी दाकाच्या मळ्यांत आयज काम कर पुतान म्हटलें हांव वचो ना उपरांत ताणें आपलें मन बदल्लें आनी तो गेलो मागीर दुसऱ्या लागीं वचून ताणें तशेंच म्हटलें पुतान जबाब दिलो हांव वेतां सायबा पूण उपरांत तो वचूंक ना तूं सांग ह्या दोगां भितर बापाची खोशी कोणेन केली पयल्या पुताक हांव तुमकां खरेंच सांगता दोन वसुंदार आनी पातकी मनशां सर्गीच्या राजाचे वाटेर आसात चलात आयच्या दिसाक इतलेंच पुरो म्हाका दिसती पडटा म्हाका दिसती पडटा म्हाका दिसती पडटा म्हाका दिसती पडटा आर्गा देवाक जेजून म्हाका बरो केलो म्हाका दिसती पडटा तो पेकोणी दिता हांव चिंत्ता ते तुमी चिंतात अरे अरे कितें करतात तुम्ही खंय वतात म्हाका सांगात तरी अरे खंय वतात म्हाका अरे अरे तू वरता ताका ये नाका तू रोखडेच
येतात आम्ही बरी खबर घेऊन येतात. अरे कोण अरे अरे कोण मातशे वाट येल मातशे वाट येल पुता तुजी पातकां बोगसोली. अरे अशें उलयता ते कितें घेवनीन दाखोवता तो देवाक एकल्याकूच सोडून कोणाच्यान पातकांक बोगसूंक जातात. तुजी पातकां बोगसोली अशें म्हणूंक वो तुज्या हातरू नकोल आनी तुज्या घरा वच. खंयचें वतीक सोंपें? हांव तुका सांगता उठ तुज्या हातरू नकोल आनी तुज्या घरा वच. बरं झालं बरं झालं मी जगार गेलो बरं झालं बरं झालं. असले आम्ही केन्नाच देखले ना. मोगाच्या इश्टानो आम्ही सगळी गोंयची तरणाटी तुमकां दिनवासता. कित्याक ही आमची वेब सिरीज द वे तुम्ही या वर्सा पळयली आनी जायती आमकां शाबासकी दिली. डायसिजन यूथ सेंटर आनी एक फावटी तुमचे आभार मानता आनी तुमचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. Till then, let's keep following the way. Little, just a little. That's what we need. Little, just a little. That's